You are watching Goa TV 24. आमच्या मांद्रेसून सरपंच तसेच पंच तसेच आमचे मांद्रा गांवसून सगळे खुबशे हांगा जमलेले महिला वर्ग तशीच आमचे धारगळसूनय न्ही सगळे जाण आयज रस्त्यार येयल्ले आसा। आयज हो सांगपण हो आमकां पेडणेकारांक नाका म्हणून सगळ्यांनी पयलींच सांगलेले आनी म्हाजो एक स्टेटमेंट असो आसलो जे पेडणेकारांक नाका जाल्यार तेय बी म्हाकाय बी नाका। ताका लागून आयज जो हांव भायर सरलेलो आसा आमच्या पेडणेकार सगळ्यां वांगडा तशेंच हांव तुमकां सगळ्यांक सांगूंक सोदता हो पेडण्यान न्हू आख्ख्या तालुक्यानूच हो आमकां सांगपण नाका। कित्याक आयज आमकां पेडण्या तालुक्याचे बी हांगासर सपोर्ट करूंक येयल्ले आसा। कित्याक हांव तुमकां सांगूंक सोदता जे पळय आमच्या पेडण्यान कितें वायट घटना घडटा आनी समज तालुक्यान घडली जाल्यार हांव सदांच त्यासर पयलो उबो आसतलो। तशेंच आयज म्हाका ना विश्वासान घेता आयज तेंच्यांनी हो सांदपणाचो हांगासर इव्हेंट हाडपाचो विचार केलो। जेन्ना म्हाका विश्वासान घेतलोय बी जाल्यार दोन बसी धाड म्हणा पण आमकां दोनूय बसी जर पावोंक ना आनी हे पण आमी लेडीज सुद्दां आमी चड येयले म्हणजे आमकां लेडीजांक चड प्रियफल आसा की आमच्या भुरग्यांची हो संघर्श आमकां हांगा धांवचो न्हू। ताका लागून आमी आयज जमलेली आसा आनी आमी कायम बीजेपीचे आनी सरान आमकां असो सपोर्ट करता तशेंच आमी सराक कायम सपोर्ट करतली आनी हो संघर्ष कसो बंद जावचो ना तेची सर्वांच्या फाटल्यान आमी रावतली जावचोच जावं म्हणून आनी इतके दोन अशें सांगता आनी पयलीं आमची आयज तरी पहिली मिटींग आम्हाला कमी आली पण ह्याच्यापेक्षा आम्ही चौकटीत महिला हाडू शकता